माझं नाव दामोदर नाईक, ह्या वाठारांतलो हांव ZP मेंबर आनी आमचे वांगडा सगळे आसा जे ह्या वाठारांत जी शॉपां आसा ते सगळे शॉपकीपर. सांगपा म्हटल्यार गेल्या 2 वर्सांक एक जी शॉपां आसा ते कोण तरी चंद्रकांत नायक म्हणजे आउट ऑफ गोवाचो कोण तरी मुर्तीच्या देवळान येयल्लो आनी तेणें हांगा देवळान येयल्लो आनी तेणें वता आसतना की वाटेर तेज्या गाडये पोंदा एक कोण तरी भुरगें पडपाचें अशें तेणें एक अपील केलें हायकोर्टाक. तेन्ना ही जी शॉपां आसा ती इल्लिगल आसा आनी ती काडची म्हणून. त्या वेळार जेन्ना आमकां ही शॉपा खातीर आमकां जेन्ना नोटीस येयल्यो देवस्थानचे प्लस ट्युरिजमाचे, तेन्नाय आमी जेन्ना हायकोर्टान गेले तेन्ना आमी थंय हायकोर्टान वचून फायट करून जी आयज तेंच्यांनी पंचायतीक की हायकोर्टान नोटीस दिली की तेंचेर तुमी कितें तरी लिगल काय इनलिगल हेजेर शोध घेवचो आनी तेजेर कितें तरी एक्शन घेवचें म्हणून. त्या स्टेजीर आयज पंचायत एडिशनल डायरेक्टरा आमी अपील केलें तेन्ना आमकां थंय स्टे मेळिल्ली आसा. तेजे पयलीं जेन्ना हो विशय जालो, खरें म्हटल्यार ही शॉपां 1982 मंगेश देवस्थान कमिटी आशिल्ली तेंच्यांनी सगळीं शॉपां म्हणजे जवळ जवळ 78 शॉपां आसा. 78 शॉपांतली जवळ जवळ 40 शॉपां ह्या देवस्थानान घालून दिल्ली आनी त्या वेळार तेंच्यांनी सांगलें आमी तांकां NOC विचारलेली पूण तेंच्यांनी आमकां NOC गरज ना की तुमी आमचे गांवचे लोक आसा तुमी अवश्य चलया. पूण तेजे नंतर आमचे काही जवळ जवळ 20 लोकांचे ते रेंट घेताले. त्याच बरोबर जो टोटल 78 शॉपां आसा ते 78 शॉपांचे पंचायत आयज हांगा टॅक्स फारीक करता. जेन्ना आमी प्रत्येक वेळा पंचायती कडेन देवस्थाना कडेन गेले, देवस्थानान सांगलें की आमी जो केस आसा ती कितें तरी फाटीं घेता नाल्यार बसून सॉल्व करुया. पूण अजून पर्यंत तेंच्यांनी कांयच जावना म्हणून आयज आमी तेंचे कडेन जवळ 2 वर्सांनी परत एकदां येयले आनी तांकां रिक्वेस्ट केलो कितें तरी तुमी हें घाल. पूण तेंच्यांनी आमकां आनी 2 दीस दिल्यात. 2 दिसां भितर कितें तें सेटलमेंट कर. तेंच्यांनी जर तें सेटलमेंट केलें ना जाल्यार आमकांय बी तेजेर वयर जशें मडकय घडलां तशें आमकां करचें पडटलें आनी आमी करतले यात मात्तूय दुबाव ना. नमस्कार. एका वटेन सरकार सांगता आमकां की तुमी आत्मनिर्भर जायात. आतां आत्मनिर्भर ह्या शब्दाचो अर्थ कितें? आत्मनिर्भर म्हणजे आमकां भायर उडोवन जे स्थानीक लोक आसा तांकां भायर उडोवन दुसऱ्याक हाडून हांगा धंदो करून ताका जर आमी आत्मनिर्भर म्हणटा आसा जाल्यार अत्यंत चुकीचो हें समज आसा. सगळ्यांत म्हत्वाची गोश्ट अशी आसा की आमी हांगा जे जितलीं दुकानां आसा ते सगळे स्थानीक लोक आसा. एकटो हांगा भायलो कोण हांगा दुकानदार हांगा दुकानां चलयनात. तेन्ना हांव सगळे सरकार कडेन मागता की तुमी हे सरकारान हे सगळो जो इशू आसा तितून लक्ष घालून आमकां सगळ्यांक न्याय दिवचो आनी हो सरकार आमकां न्याय दितलो अशी आमकां आशा आमी बाळगिता. एक सांगपाचो मुद्दो महत्वाचो मुद्दो म्हटल्यार प्रत्येक फावटी मिटिंगो घेवन आमकां हेंच्यांनी सांगलें की तुमचे आमी सेटलमेंट करता पूण अजून पर्यंत ह्या देवस्थानान आमचे कडेन एकूय सेटलमेंट कसल्याच गोश्टीचो केलो. हे फटींग आमचे कडेन उलयतात हांगा आनी एक कोण तरी दळभद्री व्यक्ती हांगा आसा हांचे मॅनेजमेंटा भितर ती सगळीं ही सुत्रां हालयतात. हांव मुद्दम हो शब्द वापरता, म्हाका नाइलाज आसा हो शब्द वापरपाक, पूण ताका आनी आमकां कोणाचीच नाइलाज ना. तेन्ना सगळ्यां कडेन मागता तशें आतां ZPन सांगलें की जशी मडकय परिस्थिती जाल्या तशी आमची हांगा जातली आनी हेतून तीळ मात्र आमकां शंका येना. सगळे भुरगे यंगस्टर्स आनी हांगा जाणटे जितले शॉपकीपर्स आसा सगळे तिडकीन उठलेले आसा आनी हें सगळें घडपाक आमकां प्रवृत्त करूं नाका अशें हांव मॅनेजमेंटा कडेन मागता. वेंडर कितल्या वर्सां पासून आसा? वेंडर जवळ जवळ 35-40 वर्सां पर्यंत हांगा आमी सगळे धंदो करता. 1982 पासून हांगा जाणटी मनशां आसा जवळ जवळ 75-80 वर्सांचे लोक हांगा धंदो करतात. तांकां आतां आमचे लागले आमी आतां 60 तेकले आमकां नोकऱ्यो कोण दितलो? तेन्ना सरकारान हेजेर विचार करपाक जाय. ती शॉपां ती रस्त्याक येवन आसती न्ही ही सगळी फ्रॉम एंट्रन्स गेट पासून ते देवळा कडेन पर्यंत जी हें आसा तळे कडेन पर्यंत तितलीं शॉपां. सो तुमचो डिमांड कितें? तुमकां आमचो डिमांड एकूच आसा, आमी हांच्यान कशें जावचें ना. तेंच्यांनी आमकां सांगलें मास्टर प्लॅन करता, मास्टर प्लॅन करून हे आमकां हांच्यान भायर धांवडपाक सोदता. हे हांगा 3 वर्सांक लागून येता आनी हे हांगा बंगले बांदून मोकळे जातात. हाका कोण जबाबदार? हांकां विचारतलो कोण? हांकां विचारपी हांचें जालें कितें हांकां विचारपी कोणूच ना जाल्लो आसा. तेन्ना आतां आमची अशी हांगा परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा. कम वॉट मे आमी आतां खंयच्याय परिस्थितीन आमी कितें करपाक आमची तयारी आसा. 2 दीस तेंच्यांनी आमकां बुधवार बेस्तार टायम दिल्लो आसा आनी बुधवार बेस्तार पर्यंत जर तेंच्यांनी आमचो कसलोच सेटलमेंट करना जाल्यार फुडली स्टेप घेवपाक आमी तयार आसा. तुमी CMाक मेळ्ळेले? आमी CMाक मेळिल्ले जेन्ना आमकां स्टे घेवपाची आशिल्ली तेन्ना CMान आमकां ती स्टे घेवपाक आमकां भरपूर मदत केल्ली आसा. आमकां सरकार हो मदत एका सायडीन आमकां मदत करता पूण हे जे आसा हांगा ते आमकां कसलेच तरेची मदत करपाक आमकां तयार ना. आनी जी भायर शॉप आसा पळय न्ही तेजेर कितें जालें? भायर खंय शॉपां आसा ती भायर ट्युरिजम आसा तेजो संबंध आमचे कडेन काय ना. तेजो कांयच ना. तेजो संबंध देवस्थानचोय ना आनी आमचोय काय ना. हे सगळ्या वेंडर्साचो इश्यू हो आमचो स्थानीक वेंडर्साचो इश्यू.
आणि जी हांगासर पळय ताचो टॅक्स तुम्ही पंचायतीक भरता आमी पंचायतीक वर्साचो टॅक्स भरता. टॅक्स पंचायतीचो स्टँड हेजेर कितें आसा? पंचायतीन कितें सुरवातीक आमकां पंचायतीन सामको सपोर्ट दिल्लो, पूण जेन्ना हायकोर्टान तांकां डिसिजन दिलें की 4 म्हयन्या भितर तुमी कितें तांचो सेटलमेंट करा आनी तांचें डिसिजन कितें घेया, त्या प्रमाणे तांच्यांनी आमकां डेमोलिशन नोटीस काडली, एक्शन घेतलें आमचेर आणि आमकां तेंच्यांनी सांगलें आतां आमी एडिशनल डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक केस कित्याक आमी स्टेमाक ते आमकां सद्या स्टेम येयल्ली आसा. आता तुमचे फुडले स्टेप कितें आसतले? 2 दिसां भितर सेटलमेंट जालें जाल्यार? सेटलमेंट जालो ना जाल्यार आमी हांगा मडकयची परिस्थिती जावपाक आमकां हांगा प्रवृत्त करूं नाका अशें आमचें एकूच म्हणणें आसा सीएमान कितें सांगलें? आनी तें आमी करतले. सीएमान मेळोन गेले ना सीएमाक आमी अजून हे आमी बुधवार बेस्तारपर्यंत आमी वाट पळयतले, ताका आमी दुसरो आमकां आनी कसलोय आमचे कडेन दुसरो पर्याय ना. तुमचो मेन डिमांड आसा की तुमी हांगसर घालपा? आमी हांगच्यान हाडचे ना. जी रस्त्यार शॉपां येस, आमी तेंच्यांनी आमकां सांगलें ही शॉपाची लायनीन आसा ते फुडले जे आमी फुडली जी पाकेत कशी आसा ती हे केली ती आमी 1.5 मिटर फाटल्यान घेतली, ती घेवन त्यांचोच रिक्वेस्ट आशिल्लो, तो रिक्वेस्ट करून आमी हें सगळें काम केलें, तरी सुद्दां हे आमच्या घातल्यात हेका तयार ना. समज ते तुमकां एनओसी दिता जाल्यार तुमचे फूल सेटलमेंट जाता? 100% प्रश्नूच ना न्ही हितून. बिन कोर्टाक सुद्दां जर तेंच्यांनी लेटर दीत, एफिडेवीट दीत की ही केस आमकां काय ऑब्जेक्शन ना, आमची प्रॉपर्टी तांकां कांयच ऑब्जेक्शन ना म्हणून, जाल्यार केस फाटी पडटा आनी आमी थंयच उरता. हांव सध्या शॉप चलयता, 27 वर्सां जालीं. म्हाज्या मांवान मांव चलयतालो शॉप, कितले वर्सां खबर ना, बट तेजे कडेन जायन तेन्नाचे हांव 27 वर्सां जालीं हांव शॉप चलयता. आनी देवस्थानान ताणें म्हाका सांगलेलें की देवस्थानान हे आमकां म्हणजे पायपां घालून जागा दिल्ली आशिल्ली, तशीच सगळीं हांगा 40 शॉपां लागलेली आशिल्लीं न्ही, आनी मागीर ती थोडी जाली आसात जाल्या म्हणजे तेतून देवस्थानचे तेतून. आनी पयलीं सगळें बरें चलतालें, आतां हे 2 वर्सां जाले हेंच्यांनी सांगलें कितें तेंच्या मनान आयलें आमकां आफोन हाडून तेणें सांगलें तुमचो फक्त डिमांड आसा की तुमकां थंयच शॉपां जाय? आमचो डिमांड आसा की आमची जी शॉपां आसा थंयच आसूं. तेंच्यांनी आमकां सांगलें की आमकां मातशी ते 8 कडेन ते फुडली आमी शॉपाची 1.5 मिटर शॉपां कट केल्यात आनी मातशी फाटी म्हणजे आमकां आसा तशेंच रावून दिवं जाय न्ही. तेंच्यांनी सांगलें म्हणटा आमी ती शॉपाची फुडली पाकी आसा ती कट करून फाटल्यान घेतले आनी आमकां सांगलें फाटी घेतली की अशेंच उरतलें. आनी आतां येवन आमकां अशें त्रास करता हांगा वचूं जाय आमी, इतली परिस्थिती आमकां करतात ते तेंची सगळी सत्ताना आमी गांवचे कांयच न्ही उपयोग ना, अशें कशें आमचे ते त्रास करतात. आज जर आमच्या गांवच्या लोकांक आमच्या गांव शॉपवाल्यांक गांवच्या लोकांक इतले त्रास करता आनी तांकां आमी कितें हांगा ते काय गांवचे न्ही, ते भायले येवन आमकां हांगा त्रास करता. 3 वर्सां खातीर येतात ते, आपले सगळे भरतात 3 वर्सां आनी ते घेवन वता. हा परत तेंचे दुसरे 3 वर्सां खातीर येता, 3 वर्सां ते कितें करून वता ते आमकां कांयच खबर नासता. आनी तेंच्यांनी आमकां शॉप कट कर म्हणलें आनी आमी हांगा गांवचो लोक आमकां आनी वाडोवं नाका सांगलें, तर सुद्दां आमी वाडोवना फुडें. पयलीं सांगलें आनी फुडें वाडोवं नाका, आमकां आपोवन हाडून सांगलें तेंच्यांनी की आनी वाडोवं नाका फुडें म्हणून. तें आयकून आमी आनी फुडें सुद्दां नाका म्हणलें, कोण बाबा वाडयता नाका आनी वाडोवं, कित्याक बाकीच्या हातीय त्रास करता तेजे, तर करूनय आमी ते अशें त्रास करता. तांकां लास्ट सांगलें ते जर आतां आमचें आयकना जाल्यार आमी तांकां कितें करपाचें. आमी 2 दीस तेंची वाट पळयतली. 2 दिसान जर तेणें आमकां काय डिसिजन तेंचें सांगूं ना जाल्यार आमी आमची शॉपां मोडटा, शॉपां मोडात, पण आमी तांकां एकट्या कोणाक घेवची ना, तांकां देवळान आमी कोणाकूच घेवची ना. ते कितें करता तेवूय बी पळयतले आनी आमचो गांवचो सगळो लोक येवन सगळे एक जावन तांकां एकट्याक सुद्दां देवळान एंट्री करपाक दिवची ना आमी. हांगासर तुमी जमलेले हांगासर कमिटीक घेराव घातलेलो, आतां तुमकां हांगासरल्यान तुमी कितें आश्वासन मेळ्ळें कमिटी कडल्यान? आतां जेन्ना आमी तांकां मेळपाक गेले तेन्ना सगळे ते सकयलेले आनी तेंच्यांनी आमकां एक आश्वासन दिलें. आमचो ह्या देवस्थान जायत्यांनी पंकज कंटक तशेंच पिळगांवकार नाटकणी की हो जो मॅटर आसा तो मंगळार नाल्यार बुधवार हे 2 दिसां भितर आमी सेटलमेंट करतले म्हणून. आनी तेंच्यांनी त्याच बरोबर सगळ्यांक अशें सांगलें की हे गांवचे लोक आसा, गांवचे लोक म्हणजे आमचेच लोक आसा, फॅमिली मॅटर आसा तो आमी बरे भशेन एमिकॅबली सॉल्व करतले. त्या खातीर तुमी आमी आतां 2 दीस पळयतले जाल्यार फुडलो कितें आसा तें आमी तेजेर कितें एक्शन घेवपाचें अथवा कितें करपाचें तें आमी मागीर ठरयतले 2 दिसां नंतर.